ऑलमोस्ट आमच्या सीईसी बॉडीन डिसायड केला की आमी झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें म्हणून आनी ताका लागून आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे मिटिंग्स ऑलमोस्ट काबार जाय दिल्या चडशा भुरग्यांनी आमकां सांगलां की आमी कंटेस्ट करपाक जाय पूण कितले खंय हें आजून फायनल जाल्लेलें ना बाय जुलय एंड ह्या म्हयन्याचे एंड म्हटल्यार आमचे फायनल जातले हय आतां तो सरकार बील हाडपाक सोदता पळय बीजेपी कोमदात लँडा वयले घरां रेग्युलरायज करपाक ते कोणाक लागून गोंयकारांची घरां कितलीं आसा हेंच्या कडेन सर्वे नांवां आउट करपाक आमी डायरेक्ट ओपनली चॅलेंज करता सरकारान नांवां आउट करची रेग्युलरायज करची पयलीं कोण हय कोण कोणाची घरां रेग्युलरायज करतले ते सांगचे मायग्रंट कितले आसा गोंयकार कितले आसा कळोनी जगाकूय गोंयकारांकूय कळोनी की सरकार कोणाक प्रोटेक्ट करपाक सोदता तो हे बस्ती सगळे जाल्यान भितर 10-15 हजार जे वोटर जाला पळय तांकां प्रोटेक्ट करपाक हो कायदो हाडपाक सोदता सो हेंच आमकां नाका की फुडलो सरकार येतलो आमी युनायटेड तेंच्या वांगडा रावतले सरकार करतले आनी परते तेंकांच वयर काडटले आनी तेंचे बस्तीची अपार्टमेंटां करून दितले हें आमकां मान्य ना हें करपाक आमी येवंक ना आनी तें आमी करचेय ना हेंचे जर गोंयकारांचे हांकां पडला येवनी वांगडा आमी लेटर करता तांकां आमी इनवायट करता बसया टेबलार गोंयकार कोण तो डिफायन करया गोंयची जमनीचो मुखार वचपाचें पळोवया मागीर फुडें ना जाल्यार फायदो कांय ना काँग्रेस वचोन थंय गांव साल्वार करपाचे जे गजाली करतात हो प्लॅन तेंच्यांनी हाडला आनी जो कॅप्टन विरियाटो थंय येयला तेणे पयलीं सावथ गोवाचे जे आसा गांव तेंचो थंय विजीट करपाची स्पेशली तेच्या दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सीन जे आयज पाड पडला जेतून तेणी कॉन्टेस्ट केला ज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तो रावता थंय तेणी पयलीं लक्ष घालचें आनी मागीर पिर्णा येवचें म्हणून हांवें काडलें इतलेंच फक्त ताका सांगलेलें की तुजे थंय झोपडपट्टे मायग्रंट बस्ती मेगा प्रोजेक्ट कितें येयला गांवची पाड पडल्या ती मातशी थंय लक्ष घाल आनी तेजेर कितें एक्शन केलां ती आमकां सांग इतलेंच सांगलेलें हो जेन्ना प्रश्न ताका मिडियान केलो तेन्ना तेणें डायरेक्ट रिएक्शन दिलें की हांव बीजेपीचो एजंट म्हणून जेन्ना बीजेपीचो एजंट म्हणून तेणी म्हटलें तेन्ना म्हाका रिएक्शन दिवचेंच पडलें की जर तूं इतले ओपनली आनी इतले सरळ रितीन जर म्हाका बीजेपीचो एजंट म्हणटा जाल्यार तुवें कितें केलां तें म्हाका दाखोवचें पडलें आनी ते रिस्पॉन्सान ती प्रेस कॉन्फरन्स म्हाजी आसली भितर हांवें सगळें दाखयलें की पयलीं कितें जाल्लें तो कितें उलयल्लो कित्याक हांव तेच्या वांगडा एवरी मुवमेंटाचेर गोंयच्या आवाजाच्या प्रत्येक स्टेपाचेर आमी रेवल्युशन हें गोंयचो आवाज हें जें ऑपोजिशन हें एक जो मुवमेंट आसा तो बीजेपी आनी काँग्रेसच्या अगेन्स्ट आसा म्हणून पूण फायनली कितें जालें की गोंयचो आवाज पार्टी जाली बट जो मेन लिडर आसलो तोच काँग्रेसी वांगडा गेलो ताका लागून तो गोंयचो आवाज हो मुवमेंट आसा तो टोटल काबार जालो तो बंदूच जालो एवरी टायम गेल्या फावटी जेन्ना 2017च्या इलेक्शन जावन मागीर तेंचे लिडर जे बीजेपीक वचून मेळले तेंचे एमएलएज वचून मेळले तेन्ना तेंचो स्टेटमेंट आसलो की आमी सगळे फिल्टर जाले सो कॉल्ड क्लीन लॉर्ड जो आसलो भितर मायकल आसलो दिगंबर आसले सगळो क्लीन लॉर्ड जो तांकां क्लीन म्हणटाले देवाची शपथ विपत घेवन ते गेले थंय आनी परते लोकांक विश्वासघात केलो